गोंयकारांचे आनी नुस्त्याचे नाते हे सगळेच जाणा जावन आसा। नुस्त्या शिवाय गोंयकारांक जेवण चलना। तातूंत पावसाच्या दिसांनी तर गांवठी नुस्तें म्हणल्यार सगळ्यांच्याच आवडीचें। मात आज परत एक पावट कित्येक नुस्तीं मेल्ल्यांची खबर काकोडा कुडचडे वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटच्या सायडीन आशिल्ल्या व्हाळांत दिसून आयला। दर वर्सा पावसान लोक हांगा नुस्तें धरपाक येता। 2 दीस बरोच पावस पडिल्ल्यान जेन्ना हांगा लोक नुस्तें धरपाक गेले तेन्ना ही नुस्तीं मेल्ल्याची खबर उजवाडान आयली। ही नुस्तीं अचानक कशी मेली? कसले केमिकल ह्या व्हाळांत सोडला काय कितें अशे प्रश्न आतां लोकांक पडूंक लागल्या। लोकांनी मागणी केल्या की ही नुस्तीं कशी मेली हाचो खोलायेन तपास जावचो। हालीं गोंयांत नुस्तीं मरपाच्यो घटना वाडत आसा आनी हाचेर खरोच तपास करपाची गरज आसा। सावधान तुमी जर साय नुस्तें खावपाचे जर शौकीन आसत जे पावसाक चड करून मेळटा आनी तुमी जर खरोखरच शौकीन जर आसा नुस्त्याचे जाल्यार तुमी सावधान रावचें, कारण हे काकोडेच्या लोकां खातीर खास करून आसा। कारण आमी पळयता की कुडचडे काकोडा जो कचरा प्लांट आसा तेजे सायडीन जो नालो आसा जो अनेक वर्सांचो नालो व्हांवता आनी तितूंतल्यान मोठ्या प्रमाणात नुस्तें जें आसा तें पावसाक हांगा चड करून मेळटा। आतां ह्या पावसाक जेन्ना 2 दीस पयलीं भरमसाट पावस झडलो तेन्ना ह्या नाल्यांक भितर नुस्तें मोठ्या प्रमाणांत मेळटा। हे शौकीन जे आसा जे आमचे नुस्तें खावपी आसा जे साय नुस्तें खावपी आसा, कारण एका साय नुस्त्याक जो टेस्ट आसा तो वेगळो आसा। म्हणून पावसाच्या दिसांक हे नुस्तें मेळटा आनी ताका लागून लोक पावसाक वाडले कारणान पावस वाडल्या कारणान ह्या नाल्याच्या सकयल शेतांक जे नुस्तें धरपाक गेले पेट्रोल मास्क घेवन तेन्ना तांकां दिश्टी पडलें खंय तरी मेल्लें नुस्तें जें आसा तें नुस्तें खंय तरी व्हांवून शेतांक येता, बारीक व्हाळांक येता। तेन्ना पळोवपाक जर गेले जाल्यार ह्या नाल्यांक भितर शेकडो नुस्तें जें आसा तें मृत अवस्थेंत हांगा दिसून येयल्लें आसा। हांगा आतां हें केमिकलान मेला काय कित्यान मेला हेजी शहानिशा करपाची गरज आसा, कारण जर नुस्त्याची जर संख्या पळयत हांगा जाल्यार ठिकठिकाणी हांगा नुस्तें सगळें मेल्लें दिश्टी पडटा। जो 2 दीस जाले आनीक हे जर आतां पळयलें जाल्यार ह्या हितूंक नाल्याक ह्या व्हाळांक भितर अक्षरशः दुर्गंधी पसरलेली आसा, कारण नुस्तें मेल्ले कारणान हांगा जे कावळे आसतले किंवा बाकीचे जे पक्षी आसा हेंच्यांनी तांकां फोडून उडयल्ले आसा आनी हांगा दुर्गंधी वाडलेली आसा। एक तर हांगा ह्या नाल्यांतलें नुस्तें खाता आसतना लोक बिंदास खाताले। आतां हे नाल्यांक अशें नुस्तें मरपाक कारण कितें जालें अचानक? ह्या नाल्याचें नुस्तें अशें मरपाक जावपाक तरी कितें जाय किंवा हितून केमिकल सोडले काय अशे अनेक प्रश्न जे आसा ते लोकां मदीं निर्माण जाल्ले आसा। म्हणटनी लोकांनी नुस्तें वचपाचें जे पेट्रोल मास्क घेवन वयताले तेंच्यांनी आतां वचपाचें बंद केल्लें आसा। आनीक इन गोवा स्पेशली तुमकां दाखयता सावध रावात की सकयल जर शेतांक जर नुस्तें मेळत आनी तें मृत अवस्थेक जर मेळत तें खावचें न्हू, कारण हें खंय तरी तुमचे जिवा खातीर हानिकारक आसतलें। कारण अशे पद्दतीन नुस्तें मरप हें बाकीच्या लोकांक सुद्दां हें बरोबर ना, कारण प्रत्येकाची जिवाचो प्रश्न आसा। ताका लागून सावधान रावचें आनी ह्या व्हाळांतलें जें नुस्तें जर खंय चुकोन जर सकयल शेतांक जर मेळत आनी तें मृता अवस्थेंत जर मेळत तें खावचें न्हू अशेंय सुचोवणी आसा ती काही लोकांनी केल्ली आसा। आनी लोक म्हणटात की हे जे नुस्त्या मरपाचें कारण जें आसा तें खंय तरी सोदून काडपाक जाय। कन्सर्न डिपार्टमेंट आसतलो तेणी ह्या नाल्याची हांगा पाहणी करची आनी नुस्तें मरपाचें कारण हें जें आसा तें सोदून काडपाची गरज आसा अशेंय लोकांचें मत आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे।